बापाच्या एकल्याच पुता सुर्गीच्या बोली श्वासा स्वर्गांतल्यान देवून आयलाय संसारान माठो घालाय नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता आयज आमी मागणें करुया तेलीस फॅमिलीच्या मेळिल्ल्या मेंबरां पासत तेच परी मान दिवया ब्लेसेड फ्रेडरिक ओसानाम आका मान दितात SVP मेंबर तेच परी ह्या ओतम्या पासत मागणें करुया मिलाग्रेस आनी कॉन्सेसांव रॉड्रिक्स टायरॉन फ्रांको अलेक्स ब्रिगांसा आनी हांचे बरे भलायके खातीर मागुया स्टीवन आनी सिसिलिया मिरांडा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालचंदान दुखतोरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला किरिये लेइसोन किरिये लेइसोन तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ते लेइसोन क्रिस्ते लेइसोन आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिये लेइसोन किरिये लेइसोन चड पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची बातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुजेर विस्वास ठेवतले आमकां पवित्र स्नानाचे जोरीन तुवें नवी केल्यान सोर खोटेपणाचेर जैत व्हरून तुज्या उदारपणाची कृपा विस्वाशीपणान आमी सांबाळूंक तूंच आमकां तुज्या भुरग्यांक मय पासान राख आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप आख्या जुडेयांत गालिलियांत आनी सामारियेंत पवित्र सभा सवस्कायेन जियेताली आनी सोम्याची भोक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे बुसवणेन बरोवन तो वाडत वेताली गांवांनी भेट दिवंक वचून पेद्रू शेकी लिड्डेन रावतल्या भक्तांशी पावलो थंय ताका इनियास नांवाचो एक आरकार मेळ्ळो 8 वर्सां तो खाटीर पडलेलो आसलो पेद्रून ताका म्हळें एनियास जेजू क्रिस्त तुका बरो कोत्ता उठ आनी तुज्या विशाणें सारकें कर आनी तो रोखडोच उठलो लिड्डेन आनी शारोनान रावतेल्या ताका तेकलो आनी ती सगळीं भावार्थ धरून सोम्याशी परतोलीन जोपा नोकरांत ताबिता ग्रेक भाशेन दोरकास नांवाची एक भोक्तीण आसली आल्या जिवितांत ती सदांच खूब दयाळ कोडण्यो कोत्ताली आनी भीक दिताली त्या दिसांनी ती बरी ना जाली आनी मेली तांणी तिका दुली
आनी उपरांत वयल्या कुडान दवरली. लिडा जोपाक लागीं म्हणटोच पेद्रू थंय आसा म्हूण ताणीं आयकलें. ताकतीन दोगां मनशांक ताचें शीं पातयलें अशें सांगून जाता तितले बेगीन आमचें शीं ये. तांचे बरोबर पेद्रू नीट आयलो आनी पावतोच ताका ताणीं उंचल्या कुडान व्हेलो. ताका वेडो घालून सगलो विधवा रडटाल्यो आनी आपणाक दोग सांत आंगली आनी हेर वस्त्रां केल्लीं तीं ताका दाखोवन लागल्यो. पेद्रून तांकां सगल्यांक भायर धाडलीं आनी दिमी घालून मागणें केलें. उपरांत मेल्ले कुडी वाटेन परतोन ताणें म्हळें, ताबिथा उठ. तिणें आपले दोळे उगडले आनी पेद्रूक पळोवन ती बसली. हात दिवन ताणें तिका उबी केली आनी उपरांत भक्तांक आनी विद्वांक आपयलीं आनी ती जीविस जाल्या म्हूण तांकां दाखयलें. ही खबर सगल्या जोपाक गाजली आनी जायत्यांनी सोमयाचेर बावाट दवरलो. देवाचें उतर हें. साबाब, सर्वेस्परान इतलें बरें केलां कशें म्हूण आमी ताका फारीक कोत्तले हांव. आनी एक फावट, सर्वेस्परान इतलें बरें केलां कशें म्हूण आमी ताका फारीक कोत्तले हांव. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां कसो म्हूण हांव ताका फारीक कोत्तलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पाट उबारतलो. साबाब, सर्वेस्परान इतलें बरें केलां कशें म्हूण आमी ताका फारीक कोत्तले हांव. सोबे मासार सगले ताचे पुडचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. सर्वेस्पराचीं दोळ्यां मुखार तांच्या भक्तांचें मरण भोवमालादीक. साबाब, सर्वेस्परान इतलें बरें केलां कशें म्हूण ताका फारीक कोत्तले हांव. सर्वेस्पराक सोय सोय तुजी उतरां आत्मो आनी जिवीत. तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हळें, तो सांगता तें कठीण लागता. कोणाच्यान तसलें आयकूंक घेवंक जाय. हाका लागून आपले शीस अशें गुणगुणटात म्हूण आपणाचे सोस्तोंगी जाणो जावन जेजून तांकां म्हळें, हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता. आनी मनशाच्या पुताक आसलो थंय चोडटाना तुमी देखशात जाल्यार आत्मो की जिवीत दिता, मास कित्याकूच उपकार ना. तुमकां हांवें सांगल्यान तीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मोदें विस्वास दवरिनात तसलीं कांय जाणां आसात. कोण कोण विस्वास दवरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलींच तावन जाणो आसलो. आनी ताणें म्हळें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापा कडचें हें देणें घेतल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना. ह्या उपरांत तांच्या शिसांतले जायते जाण पाटी सोडून गेले आनी ताच्या सांगातां आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हळें, तुमीय वचूंक सोदतात. शिमा पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतले हांव. तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताचीं आनी तूं देवान संस्कार दवरलो म्हूण आमी सोत मानून घेतलां आनी आमकां खात्री आसा. जेजून तांकां जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें वेंचून काडल्यात की ना, तरी तुमचे मदलो एकदो एक देंवचार. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयले वाचपान आमी पळयता पेद्रू पिरेमोंतांक जेजूच्या नांवान बरो कोत्ता. हें पळोवन जोपाचो लोक जेजूचेर बावार्थ दवरता. बावार्थान देवान बरेपण हाडूंक आमी देवा लागीं मागणें करीत रावुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू सगळें जाणो
कोण ताचेर विस्वास दवरतलो, कोण दवरचो ना, कोण बरो जातलो, कोण बरो मनीस, कोण वायट मनीस, कोण ताचो घात घेतलो, जेजू सगळें जाणो. जेजूक फटोवंक जायना. त्या पासत उक्त्या मनान आनी काळजान जेजूची आमी वचुया, ताचेर विस्वास दवरुया. अशें करून देवाची कृपा मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्याव बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो गुटतो बापा, स्वीकार तूं खरे बापा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो भेटयता. प्रिथोमीन दिला मनशा बावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा बावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिमोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केला ती देडी आमी ओगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखात आमी सालामती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सदकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो ओखायलो दिसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण उदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बळी जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सद दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय. उत्सर्गी तुका
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून निजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रगत पातकाचें बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासा कोरार. वावरताचो गूट परगोटया, तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमोन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागीमोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागीमोन धर्मदूता, बागीमोन फिडेलीस आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दी घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काट्टोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काट्टोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काट्टोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे चोटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्याक ती सुभागी सोमया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेजू, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. जेजू, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. प्रिती मोग आसता थंय मातमेपण वसता. प्रिती मोग आसता थंय दया वसता. जेजू, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. जेजू, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. सोदपुदवेदारा आनी काकुटकारा देवा, तुजो मोग सगली रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओटमीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली. तो दयाळायेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली. तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. कालसांचो उजवाड जेसू, मोनाचो प्रकाश जेसू, कुडींचो पोरसोळ जेसू, जिणेचो सुर्या जेसू, निर्भागी आमची काळसां काळोखान बुडून आसलीं, निराशी दुखां बोरी अवचितूच सुकेस जालीं. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.